हय हॅलो म्हजें नांव पिटर रॉड्रिगीस। हांव हिंगा बेलसांवचो आनी मोड्या। आयज आमी डिप्युटी कलेक्टर येयलोलो सर्वे चॅक करपाक, कित्याक आमी तेका थिंग पोल तेमी लायलोले चोय लास्ट टायम येवन आमगेले 20 तारखेर डिमार्क केलोले थिंगा पोल पुल्लोले। ते पोल पुल्लो ते तेणी आनी येयले आनी आपणागे आनी पुत्ताले थिंगा। ते दीस हांव व्हिडिओ बी काडला आनी ते थोडे टायम हें केले आनी सोडले आनी गेल्ले। ते आमकां कंप्लेन दिलोली तेका लागून तो डिप्युटी कलेक्टर आयज चोवपा येयलोलो ते मारले ते पूल आहाय वो नाय ते, पूण तेका ते पोत्तून मान पुल्ले थिंग हांयकोडे ते आहाय ते, पूण आयज तेका ते आहाय ते सारके मेळ्ळे। ओके तें जालें। तेच हाडल्यान हांवें तेका डिप्युटी कलेक्टराक विचारलें, सर म्हणलें हे आतां तेमी एक्वायर करून लँड वयल्या तुमी, ते आमकां कितें इन्फॉर्मेशन येवपा नाका? तो सांगता तुमी दिल्ली म्हणटा। आनी आमी म्हणलें आमी एग्री जाले, तो या तेच तोंड करून तेच सायडीन चोयता। मागीर तेच हाडल्या म्हणलें तुमी आमगे लँड एक्वायर केल्या आतां आमकां हिंगा काम केश कोन जाता? तेंगे म्युटेशन पार्टिशन हें करून जालें तेंकां विचारल्यार तो सांगता म्हाका कांय ते तेच तोंड चोयता पोत्तून हांयकोडे। आमकां कांय लेटर येवपा नाका सर म्हणलें हिंगसान। आनी तेमी आमी कांय गेल ना म्हणलें, कंपोजिशन कांय गेल ना केलें ना, ते केश कोन काम करपा येता काय बिल्डिंगा? आनी पयलीं म्हणलें तेच हाडल्यार ते आनी डिमार्केशन करून वयले थिंग वॉल काडटाय म्हूण सांगताले म्हाका। अशें हांवें तेका सांगिल्लें आनी वयल्यान तेणें म्हणलें ते वॉल थिंग काडटाय ते ना तो म्हणून थिंग काडटाय म्हणून वॉल थिंग काडटाय जाल्यार मागीर हांवें माड उडयले म्हूण तेणें मुगेले दोन तेच हाडल्या येवन थिंगा ते सायडीन आनी तो वॉल थिंग काडटाय म्हणून लागलो। हांवें म्हणलें ते येवन आमी भिवयले म्हणलें सारकें हिंग काडटाय वॉल अशें करून ते सायडीन मुगे घरा 2 मिटर चुकता थिंग काडटाय अशें म्हणून आमी भिवयले, बुलडोजर हाडलो आनी सगळें केलें। आनी हांवें सांगिल्लें का अशें करून केलें म्हूण मुगे मामी पासून बरी ना जाली म्हणलें, प्रेशर चडलो आनी ती बरी ना जाली अशें म्हणून सांगिल्लें काय। तो कांयच रिस्पॉन्ड दिना कांय दिना, तोंड केलां आनी ओगी आहा कांय म्हणना। म्हजें नांव फेलिसिदाद फेर्नांदीस। हे रेल्वेचे पयलीं इल्लें म्हणटालें कोण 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 बोगले येयले सारके आमगे आख्खी गोर काबार करितालें तेणी लोकांय थोड्यांगे तेणी डेमोलिशन मोल्ड तेणी थोड्यांगेलें। आतां सांगता आमगेलें मोडपा म्हणून थोड्यांक कोण सारके ते बोगले आमगे घरांचे पावताय। आनी आमी कितें करपाचें डबल ट्रॅक आमकां गोंयकारांक कांय फायदो ना तो। आतां कोणशाचें आमकां ते दुयेंसान मरपाचें हे कित्याक हाडटाय तुमी आमकां? आनी आमगे डेमोलिशन करपाक तुमी कोण? तुमी काण दिलो आमची घरां तुम जमीन आमगे आमगे कितू वर्सां पयलीं घर ती शमाय छपाय तेंगे शमाय छपाय तेंगे जमीन ती तुमी कितें आमगे मोडपा येताय? आमकां कांय फायदो ना तेजो। तुमी केन्ना बरें भोगता हें करून आतां खूंय गेलो आतां ते म्हणटा मरे आमगे सरान हितू काम केलें म्हणून आतां सर खूंय आहा? आतां कित्याक तुच्या येयना तो पाडे हाय ते उलयताले, आतां पाडे येयना तो सर येयना केन्ना आमगे सुचा येयलो तो ती इल्लें काम करून तूं दाखयता हे पयलीं गरजेचें हेणें आमी खबर घेवपाक लागलो तुमी कितें कोताय ते तो केन्ना नाताना खबर घेयना। आतां चाडवताले दोग जाण हाय ते आनी तेजे बरें आमगे गँग आहा तेंगेलें वय ते आतां चाडवताले तेजे तगले आतां हिरतोले तेज तर नांव काडी ते चाडवताय। मागीर सरा सांगोंक जाय तेणी हे पयलीं चोय म्हणून ते सर तेंगे इल्लें पयलीं आमची खबर पासून गेला आमगे घर मोडो म्हण छोकाणा आमी रावता खूंय झाडां मुडो रावतली कितें चिंतलें आमकां दोंगर रावन सोडपा चिंतिलां ती हेर लोकां भाशेन लोकार हायन काबार केलें तुमी दोंगर हायन काबार केलें तुमी आतां आमगे मोड्यांक काबार करपा लागलाय तुमी केन्ना बरें पापा नाय तुमी आमी थिंग रांदताय सगळीं हें कोताय तितू आनी कितें टायम म्हळ्यार आमगे टॉयलेट वयता आनी आतां कितें दोरी माना सगळें आमगे वो घरा पावळेचेर गेल तुमी जाल्यार खूंय रावपा आमी आतां एक पण दर्याचें आहा एक आमी येयलें जाल्यार जावपा चान्स ना हिंगा मरपाचें उदो बिदो येयन आतां तुमी वॉल बांदता म्हणटाय एक गोमडे कोणाक आमी पयशे गेले जाल्यार चार कोणी कंपन्सेशन घेवना घेयना गेला आनी आमच्या कोणीतूय केलना आमगे वर जागा आमकां तुमी इन्क्वायर कोताय म्हूण आनी आतां रेल्वे येयना तुम्ही ऑब्जेक्शन दिल्ले एक्विजिशनाक ऑब्जेक्शन केल्ले ऑब्जेक्ट केलोलें 2-3 वर्सां आमी केशीन केशी हाय घालताय कोणा कितें केला कोण कांयच खबर केलना येताय मेजताय तुमी आयला न्हीत रावताय आनी आतां खूंय वचपा आतां आमी तितले लुगार तुमी आतां घेयले तुमी पावसांक येतले आनी थोडेशान आनी तुमच्या घरा वयले भायर सराय म्हणटले आती दोन ओडटाय मरे आमच्या भायर काटाय तुमी आमी खूंय वयताय तेन्ना घरा कोण बेशीन घालता आनी तुमी हाड उडयता सगळे It was just to reconfirm the niche गेले ते पतीक तेणी मागता त्या लोकांक बोवाळ केले तरी आनी तो व्हिडिओ काडटरीच तेणी ते पतीक गायले. सो इट्स अ गुड थिंग दॅट द DSLR हॅज कन्फर्म दॅट ते आतां दे हॅव बीन रिलोकेटेड टू द एक्झॅक्ट पोजिशन ते कन्फर्म केला. सेकंडली रिगार्डींग द टॉयलेट
काल आमी थिंगा ते रेल्वेचे थोडे मनीस हाडले आनी ते म्हणूंक लागले आमकां की तेजे टॉयलेट बांदून दित म्हूण. तेजे म्हळ्यार कोण आमची जॉनिता आगियाराचे. आनी त्या चोगता जॉनिता म्हणलें तूं जागो हुंया काय म्हूण. आनी खरें थिंगा जागो ना, सारको थिंगा हाती तो हें दुरी घेता तें सारकें तेंकोन येता that embankment wall. So he said, "Na, we have got land. Land hui. He survey number 18/1. तो land दाखवता survey in 18/2. 18/2 belongs to Mr. Ashok Soza and family who has sold his the property to South Western Railway. तेंचो तो थोडो जागो तेंगा उरला रेल्वेचो. आतां रेल्वे सांगता तेजे त्या जाग्यांक घात म्हूण. And this part from Jonita's house to that is hardly maybe around 70-80 meters away. But irrespective of that, do you expect senior citizens now to go to their washroom holding that tumbler, koltuka and their thing ospa to do their basic things? So it is not done. So त्या कित्याक आनी लोकांक कळोंक जाय की ती दुरीक तेणी बांदिलें तो एम्बॅंकमेंट बांदिलो बी ना तितल्यान येतले म्हूण. ते आज पर्यंत तेंच धोडो न्हू ती तेणी थोडी सुवात सोडली तेणी एज पर द सर्वे. सो दे आर गोईंग टू कम फॉर दॅट अँड विच इज व्हेरी एविडंट फ्रॉम द स्टेटमेंट ऑफ द रेल्वे ऑफिशियल yesterday. The agitation will continue for this. Agitation will continue and has to continue, and we need more support from our people across the globe, not only for those residing in Goa but also across the globe, because this fight is not for us, for who are the citizens of today. It is for our children and theirs to come. Not at all true. It is a false allegation to just say we are doing some harm to public. It is not like that. It was inevitable because that shed and that one toilet, it's very old one, that we were removing in presence of police. Everybody were there, even Mamladar was there. Then this lady, due to sentiments or whatever she feel, when the shed was breaking, she rushed to the shed near, and when it was removing, there is a chance of no tiles she already removed, other part is bricks and all falling on her. Police have just taken her safely and just kept her in her house. It is not locked anything, just consoled her, in fact. That's all happened, but it was highlighted in the wrong way. Sir, any demarcation part was remaining as per. Nothing. Demarcation is done on December 20th and 21st. So till now, In front of public, all the people, they have witnessed, and they were only DSLR team, survey team came, and that is completed on 20th and 26th. Yes, 21st. how much problem you are facing for completion of this project, because and how much project has been completed? It is a completion already. Majoda to Consolim, one section already we have opened. Double line trains are running. Next is Consolim to Vasco. For that also around 70% work is over, and balance work we are going. It is a tough work. We are going to, if the protest will continue, but we will manage to complete by 2025. That is this year end, or 2026 by March. Which area you are facing major problem? Problem now, this Pale area only we are having protest and other problems. Pale and Velsa also. What do you want to appeal? I want to appeal that we are not going to harm any public. We are not going to break any houses. We are not entering anywhere. Just they have to cooperate. Whatever help from our side, we are always ready to give them. And the project has one track has to be laid. There is we cannot compromise on that. Other than that, we will whatever damage or anything, we are making minimum, and everybody should cooperate to complete this project. This lady who created problem what and you have promised. I have promised whatever we demolished, the same thing we will construct and give to her. After construction of the wall, there is more than 4 meter width land is the railway land itself is there. We will construct a shed for her, and the toilet already we have promised in front of South Goa MB Captain Viratu. Yesterday's claim that she was
kept inside, locked inside the No, house. it is and all far that. from truth. It is just they were told like that. Even you can ask the lady also. She also afterwards she talked and we have told, consoled, and we have promised her we will give you that. She got when that old shed was demolished. Naturally, she got sentiment and she went there. So police people protected her from being hurt. That is what happened. Every time people complain that railway doesn't have any permissions or We got permission actually. We got permission. every permission. And when we have entered there also they told it was not demarcated. So we waited for the demarcation, DSLR people, and December 20th and 21st is demarcated. Absolutely they don't have any other issue. The survey number 18/1 of village Pale. So there was a demarcation happened on 20th and 21st of December by the office of the ISLR to demarcate the area of acquisition of the land which is acquired by the South Western Railway. And subsequently upon the demarcation, the office of the collector received a complaint stating that from the villagers of the Pale stating that the demarcation markers which were put by the office of the ISLR has been tempered or removed by the railway officials. So as per the direction of the collector, today we had came on the site to verify the facts of the complaint. So today we are here and we have inspected the site. So there are total 5 markers were put by the office of the ISLR, and as informed by the ISLR, the markers are intact as of now. Though there is a we are waiting for the formal report from the office of the ISLR. There is no changes. No any temperament as informed by the office of the ISLR, by the surveyor of the ISLR. And But we are yet to receive the report from them, formal report. We will take and we will forward to the office of the collector. But further work will continue. railway work will continue. No, we are not here for that. We are And you had come here to address only the to complaint. verify the complaint Okay. pertaining to the removal of the demarcation marker. पयलींच्यान आमी सांगता की एंटायर प्रोसिजर जो साउथ वेस्टर्न रेल्वेन पळय केला आनी जे काम आरबीएनान पळय केला ते सगळे इलिगल आसा. आता ह्या गांवच्या लोकांनी इनफॅक्ट रायट फ्रॉम 2008 हे ओपोज करता तेन्नाय प्रोजेक्ट येतालो. सो तेन्ना अंडर लँड एक्विजिशन ऍक्ट 1894च्या आदारान तो लँड एक्वायर जातलो म्हणजे देयर वॉज अ प्रोसिजर. बट अंडर दॅट प्रोसिजर लोकांनी ओपोज केलो म्हणून तो प्लॅन देवलो. त्याच्या उपरांत 2019 परत लँड एक्विजिशन जालें म्हणजे एज पर द रायट टू फेअर कॉम्पेन्सेशन ट्रान्सपरन्सी इन लँड एक्विजिशन रिहेबिलिटेशन अँड रिसेटलमेंट ऍक्ट 2013. Now, as per that act, it's very clearly said that first you have to take the consent of the owners, and 70+% have to agree, and then only you can start the work. So under that act also all the villagers opposed during COVID time. Is all, if you've seen all senior citizens here, they got trouble, they got even COVID when they were attending the hearing. They opposed it. Subsequent to that, मागे तेंच्यांनी कितें केलें, अंडर दॅट एक्ट जायना म्हणून तेंच्यांनी तो रेल्वे एक्ट केलो. 1989 रेल्वे एक्टा आदारान ते आतां एक्वायर करपाक लागले. आतां तेन्नाय जेन्ना एक्वायर प्रोसिजर स्टार्ट जालो तेन्नाय तेंच्यांनी ओपोज केलें. नाव टील डेट दे हॅव नॉट टेकन द कंपेन्सेशन ऑफ सो कॉल्ड कंपेन्सेशन ऑफ द साउथ वेस्टर्न रेल्वे. So we have been telling, and since then they had started encroaching the properties, doing illegal construction, hill cutting, land filling, शेतां पुरयलीं, तोडे पुरयले, waterways पुरयले, झाडां कातरले, everything under the sun they have done. So आतां अशें दिसता की साउथ वेस्टर्न रेल्वे आनी तेजो कॉन्ट्रॅक्टर RVNL इज लायक अ स्टेट विथइन द स्टेट. म्हळ्यार कितें, दे कॅन डू वॉट एवर दे वॉन्ट आणि स्टेटाक कांय लागना. सो आता द लेटेस्ट इश्यू इज दॅट जेन्ना DSLRान मार्किंग पॉइंट्स घातले, फर्स्ट टाइम डिमार्केशन जालो. एज ऑफ नाव जे पळय सगळें पळय काम चालू आहा रेल्वेचें इज टोटली इलिगल. फर्स्ट टाइम DSLR कम्स टू द पिक्चर टू डू डिमार्केशन. आता डिमार्केशन ऑनी नीज घातलेले. नीज घातले उपरांत देर इज अ प्रोसिजर वेर दे हॅव टू सुपर इम्पोज इट इन द रिजनल प्लॅन. 1 and 14 form jata, survey plan jata. There is lots of other procedure. No, if I want to construct any house, I have to do all this procedure. Until then, I cannot obtain construction license. आता यांच्यानी काम स्टार्ट कसो केलो? DSLR today came. So I asked the deputy collector that is the procedure complete? Where is the 1 and 14 form? Where is the survey plan? Where it is superimposed in the regional plan? काहीच ना.
म्हण काय नासतना प्रोसिजर स्टार्ट कसो जाता म्हळ्यार गोंयान काय कायदो ना ओके सारको जंगल राज जाला इज इट बिकम लायक यूपी बुलडोजर राज देर हॅज टू बी प्रोसिजर दीस लँड हॅज अ लॉ इफ यू आर नॉट फॉलोइंग द लॉ मागीर आमी सरकारांनी जाय कित्याक डिपार्टमेंटांनी जाय की कलेक्टर मामलादार तलाटी हो कोणाक कित्याक जाय तोय बंद करा मरे तांकां आनी पगार कित्याक दिता तर तूं तशें जाय बांदोनी जंगल राज जावनी सो अशें सो दीस I have requested the deputy collector since the complaint were given by the landowners saying that the demarcation stones were moved and the RVNL and the Southwestern Railway look at the audacity they have तेंच्यांनी कितें केलें तो नीस काडून आनी खंय घातलो म्हळ्यार कितें हें चल्लां कितें सो आतां रिइन्स्पेक्शन जालें सो आमी मागला डेप्युटी कलेक्टराक unless and until the procedure complete जायना the people are in fear Christmas time also तांकां त्रास केले न्यू इयराक त्रास केले वी सीन how this senior citizen is in tears and government is for the people not against the people so government has to work for the people anywhere in the country anywhere in the world अशें जायना की सरकार जो आहा लोकांक काबार करता सरकार लोकांचो लोकांक हे सरकाराक काडला मागीर सरकारान जे लोकांक त्रास जाता ते त्रास सुटपा जाय कमी करपा जाय नाल्यार काबार तरी करपा जाय इतलें तरी सरकारान करपा जाय सो परत मागता हे जे पळय आसा we are demanding that unless and until the procedure is complete the collector should not give any permissions for the RVNL or the Southwestern Railway to continue their work आता this work we know is for double tracking this work we know is because of coal and this coal is of Adani so as Adanik लागून जरी आख्खें गोंय जरी विकपाचें आसा तो आनी तूं सरकारांनी कित्याक जाय अदानीक चलोवनी मरे सरकार तोच जावनी CM आनी तेचे मिनिस्टर करूनी that is run like this state like a corporate in that case सो तुम्ही सगळ्यांक काबार करू नाका नुस्तेकारांक काबार करतले ह्या कोलाक लागून कोल डस्ट जावन आयज शेतां काबार जाल्या भाटां काबार जाल्या आयज ट्युरिझम काबार जाता आयज वॉटर स्पोर्ट्स सगळे जाण काबार जाले टॅक्सीवाले काबार जाता म्हणजे हे कितें चल्लां कितें